नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. मांडवी रिव्हर ही सगळी कॅझिनो लॉबीच्या घशान घालपाचो एक कलमी कार्यक्रम सरकाराचो आसा हें आतां सिद्ध जाल्लें आसा. आमच्या मांडवी नदीन 5 फ्लोराचो कॅझिनो येता आनी तो कॅझिनो येता तो आमच्या रेज मगूच्या बाजून. आनी ज्या जाग्यार पळय कॅझिनो येता थंयसर मोठ्या प्रमाणात आमचो वेरे गांवचो लोक तिसऱ्यान देंवन तिसऱ्यो विकून आपल्या भुरग्या बाळाचे पोट तशेंच शिक्षणाचो खर्च करता. तेजेर सुद्धा गदा हाडपाचो प्रयत्न सरकारान चलयल्लो आसा आनी ते पूर्ण करतले ह्या बद्दल कांय दुमत ना. म्हाज्या रेज मगूच्या प्रत्येक घरांच्या प्रत्येक नागरीक आव्हान आसा, आतां तर तुमी भायर सराना. जसो तुमचो दोंगर शेतां भाटां काबार केल्या पळय तशें तुमच्या पोटार पांय धरतलो मरे, तुमचो संवसारी काबार करतलो. आनी हेका कारणीभूत मरे स्वता रेज मगूचे लोक आसतले आमी आसतले, हें प्रत्येकान लक्षांत दवरचें. ह्या पॉलिटिकल लिडरांचे विश्वास धरू नका, तुमकां आंदोलनबाई करचे पडटले. नाल्यार दोळ्या समोर तुमचो विध्वंस तुमकां दिसतलो. हें प्रत्येक वेरे गांवच्या लोकांनी मरे लक्षांत दवरचें. देव बरें करूं.